भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे मुझे तें जावं. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया. येसोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सदा आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सदा आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशी सदा आनी सदा सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदें तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमीन जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू मळ्यान मागोवंक वेताना दुखेस्त आनी कंतिश्ट जालो. म्हजें काळीज दुकान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता म्हणालो तो. आपणा मुखार आसचे कश्ट मरण पळोवन जेजू इतलो कश्टलो की ताचो गामो रक्ताचे थेंबे जालो. पूण बापाचे कुशेक कालसावन कुर्साचे वळवळे सोसून मनशांक बचावी दिवंक जेजू धैर्यान मुखार सरलो. कित्याक सर्गींचो बाप ताका धैर्य दितलो. आपणाक संवसारी धाडलेल्या सर्गींच्या बापाची कुशी जारी करून ताणें आपणाक करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें हेंच जेजूचें कान आनी जेवण जावन आसलें. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजूंक मागण्या मुखार पेसडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचें मर्ण सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडून धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सोडोवन लाबता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. जेसेमनी मळ्यान जेजून कश्ट सोंशिल्ले बरी आमी आमच्या जिणेंत कश्टांक बली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजूंक आनी कश्टा मुखांत जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण सोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवा माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उच्यांतलें आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचवण करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजूक कुर्सावंक जाय म्हूण बोब घाली. बरें केल्ल्याक सुटका आनी वायट केल्ल्यांक शिक्षा दिवची सहज. पूण जुदेव मुखेल्यांच्या मतींत काळोख भरिल्लो देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केलें. शेकी तांच्या साधनान ते जिखले आनी निरापराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जेरबांदांनी मारयलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना बगर तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर आमी सतानितीचे दूत जावया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्यान जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सनसितात. तवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नमान कर्ण म्हणूंक लागले, नमान तुका जुदेवांच्या राया. आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताचेर तिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले. शेकी ताची केळकुळां करून जाल्या उपरांत तांणी तें रक्तांबर वस्तूर काडलें आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असा एक भावा भयणी थंय कश्टता सलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतींत आमी प्रेक्षक जावचे सारकें न्हय. बगार सतानिती पासून झुजोवंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट आळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्या थंय जेजूचें मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवा माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सदा आनी सदां सर्वता आमेन। ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उच्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यान कुरीस व्हांवोन वेता। जेजूच्या खांदार कुरीस दितात। कुरीस भोव चड बारादीक। जेजू फाटल्यान आमी चलया, राय तो आमचो भोव बळादीक। वय जेजू आमचो बळादीक राय, ताचो कुरीसूच ताच्या अधिकाराचो राजदांडो। कुरीस घेवन कालवार पर्वताक ताणें समकल्ली वाट आमकां राज मारोग। जशें जेजू आमच्या सोडवणे पासत कुर्साच्या राजमार्गान समकोन आमचो सासणीक राय जालो, तशें आमी जेजूच्या कुर्साच्या वाटेन चलोन सर्गाक पावया। आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमांव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात। ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात। पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना, बगार कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय। केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणीक आदार दिता तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ देखता। तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस व्हांवोंक सहाय दितले। तर आमच्या भावा भयणींचो जिणये कुरीस व्हांवोन जेजू थंय आमचो खरो मोग आमी दाखोवया। आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय। 500 मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता। सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत जेजू कठीण वळवळून कुर्सार उमकाळ्ळो। कुर्सार उमकाळटेल्या जेजूक नियाळ्ण साबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक खिळयला। वय जेजूचें कुर्साचें मरण आमचे सोडवणे पासत जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान। जेजून एकच फावटी केल्ले आपल्या कुडीच्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्याव, कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें। ताच्या दुस्मानांनी ताचें मरण ताची सोलवण म्हूण लेखलें, पूण जेजूचे पडतीन ताचें मरण ताची जीक, देखून तो संपादलें म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गीच्या बापा आदीन दिता। जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो। तो दुबळो जावन खावणेर जल्मालो आनी सोरां बरी ताका कुर्सार किळायलो। कुर्सा मळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या। कशें जुआंव धर्मदूतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणेंत देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया। मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची मता, देखून तिचे तावन जेजूचें मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया। अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवा माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव सदेवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सदा आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उच्यांतलें आमकां निवार. सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी अंकवारी मरिये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसावचे खातीर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. सोमिया काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती विनाती कर। पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर। देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर। भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर। खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर। आपुट माये आमा पासत विनाती कर। मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर। विचित्र माये आमा पासत विनाती कर। सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर। रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर। सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर। भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। माना पात्र आंकवारी आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनाती कर। पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनाती कर। दयाळी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। नितीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर। जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर। आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुरसा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आरका आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर। फांत्याफाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर। अंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर। सोमेसांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या खतावीण गर्भी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकूळत आमची कर। तुझे ससाय खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौजवचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचें उतार आयकुया। सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 3 वाक्य 30 आनी 1 तावन 35। तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली पूण भायरच रावन तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें। लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो देखून ताणें ताका सांगलें, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत तुका विचारतात। पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव। जो कोण देवाची कुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतार हें. देवाची कुशी करची जिविताचें वर्तेपण जावन आसा. जेजूचे भाव आनी भयण जातल्यांनी सर्व काळी, सर्व वेळी, सर्व सुवातेंनी देवाची कुशी सोदून काडूंक तशेंच ती पाळूंक सदांच आयतें आसूंक जाय. आमची स्वंत कुशी देवाची कुशी खंडीत न्हय. मोरयेक बडवो गाब्रियेलान बरी खबर दितना मोरयेन देवाचें उतर स्विकार करून त्या उतरा प्रमाणे तिणें तकली बागयली. ती देवाच्या उतराची चरणदासी जाली. अशें ती देवाच्या उतराची आवय, भाव आनी भयण. देवाच्या उतराक तकली बागोवन आमी उचारचो दिसपडतो शब्द आमेन. इंग्लिशांत आमेन हे म्हळ्यार एग्री विथ गॉड, देवाक तकली बागय. एम म्हळ्यार मूव विथ गॉड, देवा संगी चल. ई म्हळ्यार एंड विथ गॉड, देवा संगी अखेर कर. एन म्हळ्यार नेवर डावट गॉड, देवा विशीं दुबाव नाका. हें भोव ल्हान मागणें आमी करतना ह्या उतरांचो अर्थ संपूर्णपणी समजून घेवया. आमचें आमेन निजायकी देवाक मानवोन दी. ह्या आमेना मुखांतर आमी जेजूचे खरे भाव आनी भयणी जावन जियेवया. सांत आंतोनीच्या मानाक नोवेनाचें मागणें. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आशिल्ल्याचो थीर आसरो करून दिलोय. तसो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मर्ण, सूख, अनवरां, देंवसार आनी सर तराची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा, उसांबळ दर्ये तण जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुरडे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपायग्राचार नापैंस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर पातयेंनी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागता. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निस्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, खालत्यापणाच्या नीज आश्र्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नखेत्रां, हे अनंतभरीत सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता, तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्यां पैकी असर्याचें देणें विशेश जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत म्हाका पाव. सक्कड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो वर्तो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साकरी करून तुजे सांगाता सासणाच्या सासणाक ताका वाकणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गराजांत म्हाका पावय. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी सबार जाणांनी तांची तेसावां मागोवंक विनवणी केल्यात. ती सर्व तेसावां आमी मरये द्वारी सर्वेस्पराच्या पांया तळी आमी समर्पया आनी सर्वेस्पराची दाराळ बेसांवां तांचेर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबां खातीर आमी आतां मागया. मरी माय आपल्या पुता लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबाक वरतो संतोश आनी दादोसकाय बेसावांनी भरून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोरये तुझे नांव वर्णिता दिसान दीस तुका होगळसिता तर तूं माय परती दोळे आमचे मोगाळ तुज्या भुरग्यांचे तर तूं माय परती दोळे आमचे मोगाळ तुज्या भुरग्यांचे. ये मोरये तुजें नांव वर्णिता दिसान दीस तुका होगळसिता ये मोगाळी मोरये माये म्हण तुका उलो मारता पातेणे आमी लागीं सरता सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक भुरग्यांक आमकां परदेशांत सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक भुरग्यांक आमकां परदेशांत माये म्हण तुका उलो मारता पातेणे आमी लागीं सरता ये दयाळी मोरये. मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.